Headlines brought you by Panchamruta. 10 वर्सांत रीण 18,000 कोटी वयल्यान 38,000 कोटींचेर. इंट्रेस्ट फ्री रीण आसतना मार्केट लोन कित्याक? विरोधकांचो जॉयंट प्रश्न. मुख्यमंत्री म्हणटा सगळे कंट्रोलात. काय मोजके टॅक्सीवाले ॲप बेज टॅक्सी करतात विरोध. 94% गोंयकारांक ॲप बेज टॅक्सी जाय, सांगता येरादारी मंत्री. युरी म्हणटात 93% टॅक्सीवाल्यांक ॲप बेज नाका. गल्फात काम करपी गोंयकार सेफ, कोणेच पॅनीक जावचें न्हय, परिस्थिती सुदारता. मजतीक खासा सेल, मुख्यमंत्र्याची म्हायती. इंधन उणावाचो विरोधकांक हुस्को. आमदारांनी कम्युनिटी फार्मींग करूंक घेवचो फुडाकार. 2 लाख स्क्वेअर मिटरा मेरेन जागेत शेत करतल्यांक 90% सबसिडी दिवपाची सरकाराची तयारी. विधानसभेच्या गॅलरीत सरकारा आड घोशणा दिवपाच्या प्रकरणाची चवकशी पुराय. सगळो दोश विजयाचे माथ्यार, बिनशर्त माफी मागची, सभापतीचो विजयाक आदेश. डिस्क्वॉलिफिकेशन चुकीचे, मडगांव पालिकेची माजी नगरसेवक पूजा नायक पावली हायकोर्टात. स्क्रुटनी करूनच घेवंक जाय आशिल्लें प्रमाणपत्र, सरकाराचो कोर्टात आर्ग्युमेंत.